जोशी मंडूर पंचायतीचो हो जो एक डोंगरी धाकलेबाट ह्या एरियान वॉटर कंटेमिनेशन इश्यू जालो आणि 5 मेक जेन्ना एका फॅमिलीक किडे सापडले आणि 2-3 जाणांनी तशेंच नजरेक हाडले. मागीर तांचे थंय तांणी फॉल्ट सोदून काडपाचो प्रयत्न केलो आनी खंय एक कडेन अशी ड्रेन आनी पायपलायन अशी मिक्स जाता थंय थोडे कडेन तांणी ते पायपलायन रिप्लेस केली वा थंय कॉन्क्रीट घालून थोडे रिपेर केले. पूण प्रॉब्लेम जो आशिल्लो हेल्थाचो तो पयलीं इग्नोर जाल्लो. सो मागीर ज्या फॅमिलीन रामकृष्ण कुट्टीकर फॅमिलीन ते आपल्या हेल्थाचो इश्यू जालो, आपल्या घरान किड्याचें उदक आयलें ती पिल्याक आनीक ताजेरूय चवकशी जावची म्हणून तांणी एप्लिकेशन केलें. ताज्या अनुशंगान मागीर रोखडेच हेल्थाचे मनीस हांगा आयले, PWDचें परत इन्स्पेक्शन जालें, मागीर MLA आयले. MLAनी बी पयलीं सरपंचान PWDन पयलीं काम केल्लें पूण हेल्थाचो एंगल मातसो पयलीं इग्नोर जाल्लो. तो मागीर हायलायट जातकूच हांगा बेगोबेग हालचाली जाल्या आनी 9 तारखेच्यान मातशें कामाक ह्या नेट आयलो. आनी जेन्ना ओवरऑल पायपलायनीची हांगसरली गांवची परिस्थिती पयली, हो गांव एक वर्तुळाकार आसा डोंगरी म्हटल्यार आनी तातूंत ही पायपलायन एक 30-40 वर्सां पयलीं घातलेली आमच्या भुरगेपणान आनी म्हाका दिसता ती खंय खंय गंजल्या. आनी पयलींची जी कनेक्शनां लोकांनी गेल्या ती GI पायपाची आसा आनी थंय चड पॉसिबिलिटी आसता, थंय खंय तरी रस्ट जाता आनी बुराक पडटा. आनी ड्रेन्स आसात, ही एरिया कंजेस्टेड आसा, खंयच्यानय खंय उदक बिदक व्हांवता आनी तातूंतल्यान एखादे किडे बिडे जावपाक शकता. अशें जाली परिस्थिती आनी मागीर परत 2-3 दीस अशें रिकरन्स आनी एकदां जालें आनी कोणें क्लेम केलें आनी पयलींची कोणाची सॅम्पल आशिल्ली. सो हें जेन्ना PWDन पयलें, मागीर हेल्थ आयलें, मागीर आमचे मंडूर आयले, ताजे वयल्यान मातशी गंभीरताय ही वाडली आनी ताका लागून शॉर्ट टर्म आनी कायमस्वरुपी अशे 2 उपाय करपाचे म्हाका दिसता PWDन थारायलें. आनी आतां पायपलायनीचे एक म्हणल्यार पयलीं ही रिप्लेस करपाकूच जाय, पूण तें मेजर काम आसा. सद्या PWDन जे GI पायप्स आसा थोड्यांची ती रिप्लेस करपाचें काम वॉर फुटिंगाचेर हातीन घेतलां. त्याच बरोबर ह्या पूर्ण गांवाक जो वेटाळ घालून ही जी पायपलायन आसा तातूंत थोडी कडेन आतां वाल्व घालून व्हडले बाट धाकले बाट अशें डिविजन करपाचें. मागीर केन्नाय हांगा प्रॉब्लेम जाल्यार थंयचें उदक चालू उरपाक जाय. दुसरें ड्रेन फेसिलिटी नाशिल्ली, केन्नाय कितें अशें कंटेमिनेशन जाल्यार थंय ड्रेन सोडपाक जाय. सो हांगा धाकल्या बाटान एक कडेन ड्रेन सोडपाचें वावर चालू आसा आनी हे सेफ्टी उपाय फुडले. पूण आज जी मिटींग आशिल्ली पंचायतीन, कित्याक हेका लागून वॉटर सप्लाय बंद जालो, लोकांच्या मनान शंका आशिल्ली कितले दीस चलतले आनी PWDचें उदक टायमार येता काय ना तेंवूय कळना, एकदां परत फोन मारचे पडटा. सो हें सगळें कॉर्डिनेट करपा आनी हेल्थांतल्यान जे वॉटर सॅम्पल कलेक्ट केले वा PWDन जे वॉटर सॅम्पल कलेक्ट केले तातूंत कितें आसा, तेजे रिपोर्ट कशें आसा, हे सगळे लोकांकूय जाण जावपाक जाय, कित्याक हेल्थाचो एक एंगल आसा. तेका लागून आज मिटिंगेन आमदार आशिल्लो, ताच्या अध्यक्षतेखाली हे जाली, सरपंच आशिल्लो, खोर्ली आमकां खोर्ली हें लागता हेल्थ सेंटर लागता ताजो चीफ डॉक्टर केदार रायकर आशिल्लो, PWDचे इंजिनियर आनी तांचो फूल स्टाफ आशिल्लो, गोवा मेडिकल कॉलेज मंडुराचे स्टाफ आशिल्ले, बाकीचे सगळे कन्सर्न ऑफिशियल हांगा आशिल्ले. आनी तांणी ब्रीफ केलें की एक तर सांगलें की हो जो इश्यू जाता ते ड्रेन्स गटरान उदक सोडटात लोक आनी ताका लागून खूब इश्यू जावपाक शकता आनी नॉट ओन्ली हें कंटेमिनेशन आनीकूय आउटब्रेक जावपाक शकता, मलेरिया, डेंग्यू, आनी ताजेर कितें उपाय करपाचे तांणी सजेस्ट केलां. ते सोकपीट मारपाचें तांणी रिक्वेस्ट केला पंचायती की ते लोकांक ते सोकपीट करून दियात म्हणून. आनी एक रिपोर्टाचो जो इश्यू आसा की एक म्हणजे आतां रिपोर्ट 5 तारखेक जे सॅम्पल कलेक्ट केले ताजो अजून रिपोर्ट येवना, एखादें ते कल्चर ग्रो करून ते पळोवचें पडटा. पूण 2 रिपोर्ट आयल्या, 1 रिपोर्ट येवना, मागीर परत बाकीचे 7-8 रिपोर्ट व्हेल्ले, तेवूय कितें जालें तें कळना. म्हणजे वॉट इज द एक्सटेंट ऑफ कंटेमिनेशन हें जर कळ्ळें जाल्यार त्या दृश्टीन उपाययोजना, कित्याक ग्रामस्थांची मागणी आसा की तुमी आतां फूल वॉटर सप्लाय बंद केला, तो बेगीन बेगीन चालू करचो, लोकांक उदकाक खूब त्रास जातात, रावचें पडटा, टँकर एखाद वेळ पावना आनी रस्त्या वयल्यान उदक भितर व्हरपाक हांगा सगळीं घरां खूब पयस आसा. हे जेन्युइन प्रॉब्लेम आसा लोकांचे. आतां डॉक्टर केदार रायकरांनी रिक्वेस्ट केलें की एक फाल्यां सुद्दां तुमी मातशें रावा, आपूण जर रिपोर्ट दिलो आनी इफ इट इज ऑल क्लियर जाल्यार वॉटर सप्लाय PWD सुरू करपाक हरकत ना. सो हो जो इश्यू आसा तो ग्रामस्थांनी सामंजस्यान सोडोवपाचो गरज आसा. सरपंच वावुरता, पंच वावुरतात, आमदार वावुरता, बाकीचे ग्रामस्थ वावुरता. आनी म्हाका दिसता एक आज फाल्यां सुद्दां जर हो इश्यू म्हणजे रिपोर्ट येवन जर एक बरो रिपोर्ट मेळ्ळो क्लियर आसा म्हणून, सद्या तरी कांय ना आतां, जाल्यार प्रिकॉशन घेवन लोकांनी हें उदक वापरपाक जाता, बॉयल करून बी, हे सगळ्यो गोश्टी तांणी सांगल्या. आनी म्हाका दिसता एक बरें कॉर्डिनेशन जालां आनी ताजे फुड्यानूय पिरियोडीक थोड्यो आमी सुचोवण्यो केल्ल्यो, हांवेनूय सुचोवणी केली की एक पिरियोडीक तुमी चॅकअप करा थोडे दीस हें सगळें क्लियर जायसर, त्यो तेणी मानून घेतल्या. आनी
पायपलायनीचे मेजर काम म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडेन तो पाठपुरावो करचो पडटलो, तोवूय जातलो. आनी अशे दृश्टीन म्हाका दिसता ओवरऑल जर आमच्या ह्या वॉटर सप्लायाची जर सुदारणा जाली जाल्यार आमच्या गांवांकूच ती बरी पडटली. थोडे दीस 1-2 दीस त्रास काडचे पडटा ते म्हाका दिसता आमी गांवकारांकूय रिक्वेस्ट केला सगळ्यांनी की ते आमी काडुया. आनी एक लॉंग टर्म जे एक सोल्युशन आसा, बरी वॉटर पायपलायन, क्वॉलिटी वॉटर पायपलायन, बरी कनेक्शनां आनी त्याच बरोबर स्वच्छ असो गांव दवरपाचे एक संकल्प आमी करून जे कितें एज पर रुल्स आसा, हेल्थ रुल्स, तशें म्हाका दिसता जर आमी मेंटेनन्स करीत जाल्यार हो आउटब्रेक असो जावपाची परत शक्यता ना. आनी हांव डोंगरेर रावतां. पयलीं आमकां उदक बरें येतालें, सगळें आशिल्लें, पूण सडनली आमचे ड्रेनान उदक येतालें पळय न्हू, सडनली हें आशिल्लें म्हणजे त्यो ड्रेन आशिल्ल्यो त्यो पयलींच्यो आशिल्ल्यो. हे आमचे पायपलायन आशिल्ल्यो पळय न्ही त्यो पयलींच्यो आशिल्ल्यो. त्यो एक्चुली कितें आशिल्ल्यो त्यो पळोवन त्यो चेंज करपाक जाय आशिल्ल्यो. त्यो चेंज करून जावन ते इफेक्ट तसो जालो. आनी तें उदक आतां फॉर एग्जांपल मेन लायन आसा पळय, ते मेन ते लायनीचें उदक मेन लायनीन वचूंक शकता आनी सगळ्यांक इफेक्ट जावंक शकता तेजो. म्हणून हे आतां पळय केलें न्हू, म्हाका दिसता बरें काम केल्लें आसा पंचायतीन जावं आमच्या डॉक्टरांनी सुद्दां. कित्याक फाल्यां तेजो आनी इफेक्ट जावंक जायना, लोकांचेर आनी तेजो इफेक्ट जावना म्हणून तेंच्यांनी पयलींच तेजो एक हें करून सॉल्व केल्लो आसा. आनी तेंच्यांनी बरें काम करून तेंच्यांनी हांगा डोंगरे बरें हें केल्लें आसा. ना ना, पयलीं बरें येतालें उदक, अशें आजून पर्यंत अशें ना. आजून पर्यंत सुद्दां बरेंच उदक येता, पूण थोड्या घरांनी पळय आसा पळय ते इफेक्ट जाल्लो आसा तेजो. पूण तो थोड्या घरांनी पळय इफेक्ट जाला तो सगळ्यांक जावचें न्हू म्हणून आतां तेंच्यांनी ती एक्शन घेतलेली आसा आनी ती काम तेंच्यांनी बरें केल्लें आसा. पंचायतीन सांगलेलें की तेतून ड्रेनान उदक सोडपाचें ना, पूण अशें डोंगरेर अशी एक परिस्थिती आसा की तांकां अशें उदक खंयच हें करपाक मेळना. म्हणजे घर सुद्दां ल्हान आसा तेंचें, की अशें हें आसा की तेंच्यांनी पयलीं आमकां हें दिवचें पडटलें बाबा कशें तरेन तें उदक सोडपाक जाय आनी कशें तरेन ड्रेन मारपाक जाय आनी कशें तरेन. हें आमकां पयलीं पासून कोणें दिल्लीच ना, घरां बांदतानाय दिली ना. आनी ही घरां आमची पयलींची आज्यांची म्हणजे ऑलमोस्ट पुर्तुगेज टायमा वयली सुद्दां आसूं शकता घरां. तांकां ती खबरूच ना बाबा ती ड्रेन कशी मारपाची आनी उदक कशें सोडपाचें. सो हिंगा हे प्रोविन्सची घरां आनी ती आतां तुमी ड्रेन मार आनी आतां तें उदक सोड म्हणून तशें जावचें ना. पूण तुमी आमकां सोल्युशन दिवंक जाय कशें तरेन तें करपाचें तें, जाल्यार आमी तेजेर आमी हें घेवंक शकतात.